एक कॉमेडी काताल म्हणटा हांव तुमकां लागून. मात ते राहुल गांधीचेर फक्त भलो दित होता. जिस दिन हमने युवाओं को अंदर कर दिया लोकसभा में, विधानसभा में, उस दिन विकास की बात करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि विकास ही विकास होगा। करना चाहते हैं, नई पीढ़ी को लाना चाहते हैं, नई सोच को लाना चाहते हैं। युवाओं की सरकार होगी, जितने भी हम युवाओं को आगे ला सकेंगे हम लाएंगे। इज्जत की सरकार होगी, गरीबों की इज्जत होगी। Together to make people's lives, to build people's futures, because I am worried about the future of the youngsters in this room. I want you to have opportunity. I want you to succeed. And I'm ready to help you as much as I can to do that. Good morning म्हणून कातार हें हांव म्हणटा, खोशेन नाचोनू खोशेन उडोनू. राहुल गांधी राती सपनां चोयल म्हूण तुमकां सांगता. म्हाका तो उबानू सगळ्यागेर गोंया भोंवता. हे मोरे उठोन चोयल्यार सपन म्हणून कोणी म्हाका. राहुल गांधी कितुलो बरो, भुरग्यांक तो बरो कोता, भुरग्यांक खबर भाशेन तो उलयता. हांवें तें चोयन चोयनू म्हाका राती सपन पडे बाबा. सपना भितर राहुल गांधी येयनू आती दोनू चॉकलेट म्हाका केदी व्हडली दिता. ती चॉकलेट खायनू खुशेन सारकें हांव कितू नाचता. तेणें आख्खें म्हाका उबानू आख्खें गोंया भोंवडायनू जेवण जेवयल पुता. खुशाल जायनू हांव सारकें उडकी मारतालें. हांवें फोट मारली मुगे भावाचेरू, भाव सारको रोल रोल जायनू बोला भाशेन पडलो सकल. उठोन चोयल्यार राहुल गांधी ना, कोणूय ना रे पुता. हें मुगे सपन तें तुमकां हांव सांगता.